ते चालूच आसा. आमदार एक 8 दीस मदीं आमचो प्रवेश जाल्यानंतर बोवाळो आसा तसो होता, फाटल्या 10 दीस तो नाच गायब जाला. ही तेची संवय. असो तसो तोय म्हणून इलेक्शना टायमार म्हयनोभर दिसता तो, तेच्या मागीर तो आमकां दिसतोच ना. हें लोकांक खबर आसा. पूण म्हाका दिला की तो बिलींग तूं फुडें सर, हांगा काँग्रेस पार्टी आमी बऱ्या तरेन बिल्ड करुया म्हणून हे विचार करून हांवें काँग्रेस पक्षान प्रवेश केला. आनी काँग्रेस ह्या सिंबॉलार वोट करपाची संवय जेन्ना विश्वजीत राणो काँग्रेसीन आसलो तेन्ना सगळे काँग्रेसीकूच वोट करताले. काँग्रेस वोट करप आमच्या लोकां खातीर नवें कांयच ना. लोकांनी वोट केल्लो आसा. पूण स्वाभावीकरित्या एक नॅशनल पक्ष आनी एक सिंगल लार्जस्ट ऑपोजिशन टू BJP गव्हर्मेंट म्हणून काँग्रेस पक्ष आसा, हो विचार करून हांवें काँग्रेस पक्षान प्रवेश केला. बाब गिरीश चोडणकर प्रेसिडेंट जालो आनी मंगळदास नायक आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जालो. ह्या दोगांयनी म्हाका फोर्स करून कन्विन्स केलो की काँग्रेस पार्टीन कित्याक येवपाक जाय. पूण तेच्या पयलीं हांव स्वता खंय तरी काँग्रेसीची दारां खटखटयतालो, पूण म्हाका कसलोच प्रतिसाद मेळना काँग्रेसीन भितर घेवपाक. हे पोर्तुगीज रेजिमा वेळार वसलेले गांव, 1972 पयलींचे गांव. तेंची नांवां 1972 तेंच्या घरां तेंच्या नांवार जाल्लीं ना. परत रिसर्वे करून तेंची नांवां घालपाक जाय आसलीं ती केल्लीं ना. आनी हे घराणे ह्याच घराण्यांत खंय तरी हाडून दवरलेले हे कर्म. 72तल्यान तेच घराणेशाही आसा. ही बफर झोन म्हणून जालो. त्याच्या नंतर तुम्ही आनीक रेस्ट्रिक्शनां कित्याक घालता, होच आमचो मुद्दो. इकॉलॉजी डिस्ट्रॉय करप हें आमी म्हणना. तुमी पळयात थंय वचून थंय वायल्ड लायफ आसा, थंय फॉरेस्ट एरिया आसा काय प्लांटेशन आसा. एक कितें तरी क्रायटेरिया आसता न्ही, बेसीक क्रायटेरिया तुमी समजून घेवपाक जाय. ते इट इज अ डेन्स म्हणटा तशें सेटलमेंट एरिया आनी प्लांटेशन कल्टिवेशन आसा ते कशें तुमी क्लासिफाय करूं शकता, होच आमचो मुद्दो. काही थंय फेक कमेंटूय येता बोट म्हज्या प्रोफायलाचेर. आनी तुका इकॉलॉजी वाचोवपाक जाय, तूं 39 अगेन्स्टूय कमेंट करता आनी हें कमेंट करता. हांव कितें म्हणटा, फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय करूया म्हणना आमी, दोंगर करूया म्हणना आमी. इतलेंच म्हणटा की लोकांची जी घरां आसा आनी लोकांची प्लांटेशनां कल्टिवेशन आसा ती तेंच्या नांवार जावं, जेणे करून तांकां कितें सबसिडी मेळटली. परत एग्रीकल्चर थंय चालू जातलें. फॉर एग्रीकल्चर पर्पज तरी तुमी ओपन करून दिवचे, इतलेच आमची मागणी. बेसिकली लोक जे जंगला वांगडा सगळ्या वांगडा रावात येयल्ले आसा, तेंच्यांनी जंगल राखलेले आसा, तांकां ते प्रॉपरली राखून तेंचोय सांबाळ करचो असो तुजें म्हणणें आसा. तांकां डिफेंड गव्हर्मेंटान करचे. तुमी वचून दोंगर कापून कारापूर सारकिल्लो प्रोजेक्ट करता आनी जे स्थायीक गांवचे मूळचे लोक आसा थंय तुमी कांयच करपाक दिना. हो अन्याय जालो ना लोकांचे. तुमी थंय वचून सर्वे केला काय 1972 1998 जेन्ना बफर झोन सुद्दां डिक्लेअर जालो, ऑफिसान बसून थंय सायनी मारल्या. तेंच्यांनी गांवांत वचून पळयल्या, गांवाची हिस्ट्री काडल्या. ते गांव केन्नाच्यान वसलेले गांव थंय, सावंतवाडी जी राजवट आसली थंय तेन्नाच्यान हे वसलेले गांव. तेंचो रायट तरी तुमी दिया. जो बारीकसो सोर्स ऑफ इन्कम आसा, आतां इकॉनॉमी हांव सगळ्यान जग भोंवला, हांवूय सगळ्याक इकॉनॉमी चलतली जाल्यार सोर्स ऑफ इन्कम खंय तरी येवचो पडटा लोकांक आनी तो पयसो थंय घालचो पडटा. सादो आतां बारीक पयसो मिगर पयसो भोंवता म्हणटा तो काजूचो आनी हेचो तेचो गांवच्या भितर पयसो भोंवता, तोय तुमी सगळो बंद करपाक लागलेले कसो जाता. त्या वाठारांत तूं आतां वावुरता, तुका कितें दिसता 70रीचो म्हणजे पर कॅपिटा इन्कम वायज कसो तूं कंपेर करता, कसो दिसता तुका 70रीचे लोक आनी बाकीचे गोंय? म्हाज्या हिसपान गोंयांत सगळ्यांत लोवेस्ट पर कॅपिटा इन्कम म्हणटा तो 70च्या लोकांचो आसतलो. विकास डेव्हलपमेंट हो थंय शून्य आसा. लोकांनी येवन पळोवचें तें गांव. 70 आनी उसगांवचो विकास म्हणजे 2012 जेन्ना मायनींग बंद पडलें त्या वेळाच्यान उसगांवूय सोंपलें. उसगांव थोडे फार इंडस्ट्री, एक चॉकलेट फॅक्टरी आसा, एक टायर फॅक्टरी आसा, फार्मास्युटिकल कंपनी आसा. थंय 5 ते 6% सुद्दां म्हाज्या हिसपान गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट आसतना हो चॅलेंज करता. 5% सुद्दां एम्प्लॉयमेंट आसतना. आनी हे जे वाठार आसा 70चे वाठार आसा थंय जर काम करतले, कामांक खंय तरी जॉबाक जरी भायर सरतले, कित्याक सोर्स ऑफ इन्कम लोकली कांयच उरलो ना. कामांक जर भायर सरतले जाल्यार वचपाक बस आसा काय आमकां, वाळपय हो आमचो नियरेस्ट कनेक्टिंग पॉयंट, फोंड्या हो दुसरो कनेक्टिंग पॉयंट. 7 मागीर बसी आसा, बसीच ना, टायमींग सोडून दिया. म्हाजो स्टाफ वाळपयचो म्हाजे कडेन काम करता, फोंड्या ऑफिसान आसता. फोंड्या ऑफिसान तांकां 5:45 स्पेशल आमकां लीव दिवची पडटा, कित्याक 5:45 मागीर जर भायर सरलेले बसी ना, मागीर गाडी करून पावचें पडटा. जाल्यार उदरगत कशी जाता. ट्रान्सपोर्ट ना थंय, आनी आसा तो कॅशूय तुमी डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, एग्रीकल्चर तेंचे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, सबसिडी ना. वायल्ड लायफान एनक्रोच केले जाल्यार सबसिडी मेळना. जर कशें जातलें हो आमचो मुद्दो आसा. अशें तुमी म्हणटा जाल्यार आतांचो जो प्रेझेंट MLA आसा पळय तो कसो कितें मॅनेज करता इतले वोट शेअर मेळोवपाक आनी लोकांक कन्विन्स करपाक? एक तर जर सोर्स ऑफ इन्कम आतां आमी म्हणटा ज्या जाग्यार हाहाकार पडटा, म्हणजे अक्षरशः आमचो 70रीचो वाठार, उसगांवचो वाठार ह्या परिस्थितीर आसा की हाहाकार पडपाचो आसा. तेन्ना जर कोण एक पेलोभर उदक घेवन येता जाल्यार लोकांची परिस्थिती अशी आसा की ते घेवचेच पडटा आनी ताका देव म्हणचो पडटा. ह्या मनशान लोकांची परिस्थिती तशी करून दवरल्या की जर 500 रुपया उडयले जाल्यार लोकांक ते वोट दिवचोच पडटा, कित्याक 500 रुपया खातीर तांचें इन्कम कितें तांकां जाता तें तांकांच खबर आसा. आमच्या लोकांक आमी लोकांक ब्लेम करून कोताय ना. लोकांची परिस्थिती सिस्टमॅटीक रित्या हेणे अशी करून दवरलेली आसा. हेका एक म्हणजे आर्थीक स्थिती लोकांची डेव्हलप करपाक एक तकली लागता आनी लोकांची आर्थीक स्थिती सिस्टमॅटीक कमी करून दवरपाक म्हणजे लोकांक भिकेक लावपाक सुद्दां एक तकली लागता. आनी हें जर एक सायन्स असलें लोकांक भिकेक कशें लावपाचें जाल्यार विश्वजीत राणे सारकिल्ल्या मनशाक अवॉर्ड मेळपाक जाय आसता. आनी हें जेन्ना मागीर इतलें करून भितर 2 पयशे हें करता तो
तेन्ना लोकांक जबरदस्ती रावचें पडटा पूण लोकांनी समजला लोकांक आयज वेगळी वाटूय दिसल्या सो वेगळ्या तरेन म्हणपाक सोदता ती तीच लोकांक तो सांगपाक सोदता की तुमकां वेगळी वाट मेळिल्ली आसा तुमी भायर सरा तुमी आनी हांगा रावं नाका आपले कडेन रावं नाका तूं वेगळ्या वाटेन चल म्हणटा वेगळ्या वाटेन वेगळो विकास पळया म्हणटा तुमी हांगा काय ना म्हणटा तो आपले कडेन विश्वयत लोक ते पळयतले आनी हे फावट बदलूय घडोवन हाडटले